भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावचे खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी होत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. Isaiah chapter 43 verse 14. Isaiah प्रवादी पुस्तकान 23:3 verse 14. मगाचनो जेजू क्रिस्ताच्या नांवान दीस तुमचो एक आशीर्वादाचो अभ्यासाचो आनी कृपेचो जावं दी. तो देव आमकां राखून व्हरून दी आनी सांबाळून दी. आमचे सगळे उणेपण कितें आज आमकां सगळें आसा तें जेजू कळीत आसा. त्या खातीर उतार आज अशें जण एकल्याक म्हणटा की सर्वेस्पर तुमचो सडवणदार तुजो आनी म्हजो सडवणदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा. परतून म्हणटा आयका सर्वेस्पर तुमचो सडवणदार. वर्ड ऑफ गॉड सकाळीच्यो देवाच्या उतराद्वारे दीस आराम करया. देवाच्या उतराद्वारे आयचो दीस मुंदरून व्हरया. खंयची सगळं तुमच्या जिवितांत काम करूंक शकचें ना कित्याक देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक जावन आसा. सगळे प्रत्येक आडंबे देवाचे तो मोडून उडयता. आमची अस्कत आमचे तर काडून उडयता. म्हाका कळीत आसा म्हज्या फाटल्या दिसांनी हांव एका टुरांत आसतना एका व्यक्तीन सांगलें की म्हजे भितर एक उणेपण आसलें. खंयचें उणेपण पयशे ग्रेस काय सगळें म्हज्या जिवितांत आसलें जाल्यार म्हजे भितर एक अस्कत काय अशी आसली की केदाळारी राती सांजे 7 वरां उपरांत भायर वचून बी दिसतालें. एक जाणारी मनीस हांव ग्रेस्क आसा पयशे आसा आनी रात सुमार 12-1 वरां जाता आसतना न्हिदला आनी उठून बसतालो एका थराची कावची न्ही भिरांत. कोणी एकल्यान म्हाका तुमच्या मागण्याची लिंक दिले आनी सदांच मागणें आयकत आसतना इतले सगळे टेस्टमनी आसात. इतले सगळे देवाची उतरां पदवी आसा म्हणटा कित्याक हांवें बायबल घेवंक नसो. कित्याक हांवें बायबल घेवंक नसो. कित्याक हांवें बायबल घेवंक नसो. तेजें क्वेश्चन पळया. कित्याक हांवें बायबल घेवंक नसो. ताणें बायबल घेतलो. ताणें 4 जाणां बायबल उक्ते करून देवाची परत परत उसारूंक सुरू केलें. ते कितें एक तरेचें बरें लागूंक सुरू जालें. त्याच दिसा म्हज्या 3.5 घंटे ताणें बायबल उक्ते करून वाचलो. आनी तसो मोगाचो सांत जावन आसा सांत लॉरेन्स. आनी तो म्हणलो बघियो सांत लॉरेन्सा म्हज्या मजतीक तुवें येयचें. म्हज्या मागण्याक तुवें कान दिवची आनी तुवें जेजूले मागाचें. खरेंच देवाची उतर म्हज्या पळय पिढे खातीर मागून त्या दिसताणें
बागेन सांतलो रेसा म्हाका बायबल समजाचे म्हाका बायबल आसक्ती उठाचे म्हाका बायबलाच्या मोगार पडाचे आनी जेजूच्या मोगार पडाचे पळय ते मागणे पळय म्हज्या मोगाचे न्हू बायबलाची उतर आयकत आसता आमचें मन बदलता आमचें काळीज बदलता आमची वाट बदलता आमी कितेंय चिंतेत व्हडले चिंतेत देवाची मांडावळ वेगळी आणि वेगळी आणि वेगळी भावाची जिविताने बदलावणी सुरू झाली म्हज्या मोगाचे न्हू 1 दीस जाले 2 दीस जाले एवरीडे 3.5 घंटे त्याने बायबल वाचूंक सुरू केलें वाचता आसतना ताका एक उडास एक ड्रीम एक उडास ल्हानपणांत कोणीय ताका काळखाच्या उमळाक तो चलोन वेता आसतना सुमार 11 वर्साचो प्राय आसतना ल्हान प्राय आसतना काळखार तो चलोन येता गांवांत विलेजींत चलोन येता आसतना कोण एक फावटी भियेल्ले त्या दीस जावन ते भियेन ताच्या जिवितां रिगोवन आसले म्हज्या मोगाचे न्हू देवाचेर वाचता आसतना त्या दीस 11 वर्सां प्रायर कितें घडलें देवान ताका दाखोवन दिलें म्हणजे इन्नर हिलींग म्हणटा हांव ताका आमी इन्नर हिलींग ल्हानपणाची जिवीत कितें घडलां देवान ताका दाखोवन दिलें आनी त्या दीस सोमेले मागा लागलो कोणें म्हाका भियेला त्या व्यक्तीक हांव बक्षिता सोम्या त्या व्यक्तीचो उडास आसलो ताका त्या व्यक्ती कडेन तो उलयनासलो आतां तो व्यक्ती हांतुळ्ळार आसा म्हणजे दुसऱ्या दिसा त्या व्यक्तीला तो गेलो आनी म्हणा लागलो की हांव तुज्या त्रास मागता जेजू तुका बेसांवांनी बरोवन उतार प्राय तूं आसाय तुका बॅड सोल्व जाला तूं कश्टां ते आसाय आमी डिवायन मसी रोसरी आमी मागूंक सुरू करया डिवायन मसी काकूचो तीर्थ आमी करूंक सुरू करया म्हज्या मोगाचे न्हू ताणी प्रत्येक तरात हांतुळ्ळार आसल्या पिडे आसता लागीं बसलो आनी सगळो डिवायन तीर्थ आपुरब्यान भक्तीपणान ताणें करूंक सुरू केलें म्हज्या मोगाचे न्हू त्या दिसा ते कितेंय भोगले की समाधान त्या दिसा राती म्हज्या मोगाचे 7 वरां जाली 8 वरां जाली 10 जाली 11 जाली 12 जाली 1 जाली 2 वरार ताच्या मोबायलार फोन आयलो की ताजो कजन कोणा खातीर डिवायन मस्सी केल्ली जायते दिसता वळवळटालो तो मरणाचे दिसा मरोग ताका मरण येनातले तो व्यक्ती राती 2 अंतरलो मरण पावलो म्हज्या मोगाचे न्हू आयकली खबर कळल्या तक्षण ताच्या घरांत तो चलोनच गेलो म्हज्या मोगाचे न्हू आनी मरणाची रीत परत उलयली फाटी 5 वरां घरा आयलो तो चिंता की 2 वरां ती हांव ताच्या घरा गेला 5 वरां फाटी येते आसा ना बिरांत ना कावजिणी कांयच ना पळय म्हणजे कशें मागणें काम करता पळय हाकाय पेकोवणी मेळ्ळी हांतुळ्ळार आसता ते व्यक्तीक पेकोवणी मेळ्ळी ताका सुटका फौज जाली पळय म्हणजे एक मागणें 2 जाणां जिवितान काम करूंक सुरू केलें मोगाचे न्हू ह्या सकाळीच्या वेळार देवाक आराधन करया उतार आमकां अशें म्हणटा की पळया तूं सर्वेस्प तुमचो सडवंदार इस्रायलाचो पवित्र देव अशें म्हणटा तुमच्या पासून हांवें दुता बॅबिलोनाक धाडटालो आनी बंदखणीचे सगळे आडंबे हांव मोडून उडयतलो बंदखणीचे सगळे आडंबे हांव मोडून उडयतलो हांव मोडून उडयतलो हांव मोडून उडयतलो बंदखणीचे सगळे आडंबे ह्या भावाची जिवितां बंदपास आसलो त्या भियोन कावजिणी घालयल्या त्या भावाची जिवित हें बंदपास आसलो कितें जावं फुरो खंयच्या उद्देशान द्वेशान गी वॉट एवर कितेंय उद्देशान ताणें ह्या भुरग्याक भियेल्ल्या ल्हानपणाच्या प्रायच्यान जाल्यार जेजून ताकाय साल्वार केलो हाकाय साल्वार केलो म्हज्या मोगाचे न्हू देव केदींच सोना कोणा ना कोणा द्वारी देव तुज्या जिवितान एक महात कार्य करतास त्या खातीर हे सकाळीच्या वेळा जण एकली आमी सगळे जॉब चॅप्टर 42 वर्स 2 आयजाया 45 2 and 3 साम 121 सगळे उगडा आसतवर हे मोगाळी मागीर सगळे सांगता म्हणया तूं सगळे करूंक शकताय आनी तुका कांयच असाध्य नाही म्हण हांव जाणा हांव तुज्या मुखल्यान वेतलो आनी पर्वत समतोल करतलो हांव काश्याच्या दाराची पूड करतलो आनी लोकडाचे आडंबे मोडून उडयतलो हांव तुका गुपीत दिरवी आनी लिपोवन दवरलेली संपत्ती दितलो हे परी हांवचो सर्वेस्पर म्हण तुका काळीज जातले तुका नांवान उलो मारता तो इस्रायलाचो देव हांवच म्हण तूं वळखतलो पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता खंयतावन येता म्हजो आदार सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार ताणें रचना सर्ग आनी संवसार तो तुजे पांय निसरो दिवचो ना जो तुका राखता तो निदाना ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना
सर्वेस्पोर तुझो राखणो तो तुका सावळी दिता सर्वेस्पोर तुझ्या उजव्याक आसा दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीक तुका त्रास दिवचो ना सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पोर तुका राखतलो तो तुजो जीव राखतलो तो भायर भितर सरतना सर्वेस्पोर तुका राखतलो आता आनी सदांकाळ उगडास दवर हे अवकारी मरी तुझी मजत मागलो तुझो आसरो सोदलो वा तुजे ते विनवण्यो केल्लो केदीकच उपकार मेळनासतना पाटी केल्लो ना ह्या विश्वासान प्रेरीत जावन तूं तुजे सरशीक येता हे अवकारीचे अवकारी म्हजे माई तुजे समोर हांव येता तुजे मुखार हांव पातकी आनी दुखेस्त उबो रावता हे देवाच्या पुताचे माई म्हज्या विनवणेची बेपर्वा करिनाका पण तुजे काकुतीन म्हाका आयक आनी साथ दी आमेन एकडी आमचे दोळे धांपया हे गायनान भाग घेता आसतना सकाळी चोडा मागया म्हज्या मोगाचेर आमचे काळीज आमचे मौन आमची जिवी सुमेच्या हातान समर्पण दिवया आनी म्हणया तुजे तसलो देव हे संवसारान ना तुजे विणे म्हाका आदार दुसरो ना मोगा असो तुजो जावं हांव जियेता तूंच म्हजो सर्वस्व जेजू म्हज्या म्हणो सकाळच्या गायनाद्वारे सगळे सांगाता मेळोन म्हणया वेळार संसारांत ना तुझे विणे म्हाका आदार दुसरो ना मोगा सो तुजो जावन हांव जियेता तूंच म्हजो सर्वस्व जेजू परतून म्हणया तुझ्या तसलो संसारांत ना तुझे विणे म्हाका आदार दुसरो ना मोगा सो तुजो जावन हांव जियेता तूंच म्हजो सर्वस्व जेजू परतून म्हणया तुझे तसलो देव मोगाळा बाबा तुझ्या तसो दुसरो देवच ना बाबा तुझ्या पुता जेजूच्या रक्तान नितळ कर बाबा अर्गा आराधन स्तुती होगळाप तुका एकल्या तुका महिमा बाबा तू विश्वास आनी दयान काकुदा जावन आसा हालेलुया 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 we praise and thank you glory हालेलुया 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 तुझ्या तसलो देव या संवसारांना तुझ्या विणे म्हाका आदार ना म्हज्या मोगाच्यान इतली वर्सां या बाबा काळोख म्हणल्यार भिरांत जॉन चॅप्टर 8:12 म्हणटा की आमकां कित्याक प्रत्येक तरां जेजू ह्या संवसाराचो उस्वाण कोण जेजू लागीं चिपकोन रावता कोण जेजू एक सव रावता तो जेजू तेगे सोडच्यात आसलो आनी सांच्यात आसलो ना एकडी आमी या रायेच्या पहिल्या पुस्तकांत मोदे परतो ते कांतार घेवंक जाय कित्याक म्हळ्यार आज तुमी ते कांतार प्रॅक्टीस करूंक जाय लिरिक्स अशें आसा बरोवन घ्या बरेकान तुज्या तसलो देव ह्या संवसारान ना हांव घालता हांगा तुज्या तसलो देव ह्या संवसारान ना तुजे विणे म्हाका आदार दुसरो ना साम 121:2 तुजे विणे म्हाका आदार दुसरो ना कित्याक किचनांत काम करतना ड्रायव्ह करतना म्हणटा आवाज बरेकान कित्याक म्हळ्यार सगळे काळ जाता म्हणा आमी आज सोम्याचे वंदवण जिवंक जाय तिसरे वर्स मोगाचो तुजो जावन हांव जियेता मोगाचो तुजो जावन हांव जियेता चवथे वळ तूंच म्हजो सर्वस्व जेजू म्हज्या म्हणया तूंच म्हजो सर्वस्व जेजू म्हज्या तूंच म्हजें सर्वस्व उरलें कांयच नाही उरलें कितले येवं दी आज प्रत्येक हातूंतल्यान वळवळटाला न्हू
हॉस्पिटल आसल्यानो कष्ट जाल्यानो दुखा गळयताल्यानो हिऱ्यार बुडल्यानो चंचल जाल्ल्यानो वाट आज उक्ते जायचं कन्फ्यूज जाल्ल्यानो देव तुमच्या जिविताचो आधार देव तुमचे जिवित सर्वस्व कित्याक ताणे म्हज्या आनी तुज्या खातीर कालवारी सगळे उणेपण सोंसला कष्ट सोंसला आज सगळे अस्कते ताणे म्हजी तुजी ताणे ताचेर घेतला तुका म्हाका फ्री केला कित्याक हांव आनी तूं त्या जेजूचे जावन आसा इकडी ह्या म्हज्या मोगाच्यान प्रत्येक तरान आमी वाचला एलिया आनी सुकीदड रायच्या पहिल्या पुस्तकांत 22:17 इकडे वाच्य आमी उतार अशें म्हणटा की गिलेयादांतल्या तिस्पेच्या एलिया प्रवाद्यान अहाबाक अशें म्हळें सर्वेस्पराच्या नांवान हांव सेवा करता त्या इस्रायलाच्या जिवंत देवाच्या नांवान सपूत घेवन म्हणटा हांवें सांगी पर्यंत ह्या वर्सांनी जावं पावस पडचो ना 3.5 वर्सां त्या भुंयचेर पावस पडोकच ना कोणे म्हळें एलियान म्हळें एक व्यक्तीन म्हळें म्हजें प्रभातपण तेणें केलें तुका आनी म्हाका प्रभातपणाची वर्ते तेणें देवान दिला आज म्हज्या मोगाचेर आमी रडटा देव आमच्या मागण्या आयकना मागा आज काज जाताना मागोवंक सुरू कर ह्या सोम्याच्या आनी तुज्या आनी सोम्या मदें आसले अडकळे पयले होमटून भायर घाल कावळो ना विधव ना कावळो देव तेची ना प्रोवाइड करता म्हज्या केदी चिंती नाकात की म्हाका कोणी ना सगळें सांडला तुज्या खातीर कुर्सार उमकळ्ळो सोमी सडवंदा हर एका दिसा तुज्या सांगाता आसा ही चिंता मोतीतान भायर काडा 5 वर्सांनी हजारां लाखांनी टेस्टिमोनी आयकून आसा देव म्हज्या आदारा पावलो देव म्हज्या सांगाता रावलो म्हज्या कश्टा पावलो म्हज्या अनवरा पावलो म्हज्या इरारे पावलो कशें ना कशें देव तो कोणा ना कोणा प्रोवाइड करता उडास वरां म्हज्या मोगाच्यान आमी चिंतल्या बरी आमचो देव न्ही आमी चिंतली स्वप्नां ती सगळी खरी न्ही देव चिंता ते खरें जावन आसा देवाची मांडावळ सगळे डिफरंट जावन आसा हांगा पळय उतार मुखार वचून म्हणटा की आमकां भोव अपूर्व म्हणटा की हांवें सांगी पर्यंत वर्सांनी जावं धव जावं पावस पडना जावं उपरांत सर्वेस्परान एलियाक म्हळें हांगाचो बायसर आनी उदेंती वाटेन हे ओस आनी जॉर्दानाचे उदेंती कुशीन किरीत वळा लागीं लिपोवन राव वळ 4 म्हणटा की तूं त्या वळाचे उदक पियेतलोय आनी तुका खाण हाडून दिव हांवें कावळ्याक आज्ञा दिल्या हालेलुया तूं त्या वळाचे उदक पियेतलोय एवरी डे तुका खाण हाडून दिवक कोणाक हांवें आज्ञा दिला कावळ्याक कोणाक कावळ्याच्या तोंडांतले कितले खाण येता कितले खाण येत म्हज्या मोगाच्यान हे प्रवाद ही देवाचे उतर आयकता म्हज्या मोगाच्यान एलिया देवचित्राच्या पातळी दवरता आनी कशें एलिया देवचित्र देव कशें सांगता वळा लागीं बसता आनी ते वळाचे उदक पियेता आनी कावळां हाडलें जेवण तो हर एका दिसा जेवता म्हज्या मोगाच्यान आमच्या जिवितांत सकाळी दनपरां सांजे देवान खाण जेवण दिवना गी आज नेसाप आनी पांघरूंक दिवना गी बरें घर दिवना गी बरी भुरगीं दिवना गी आज जाल्यार आमी कितले आमच्या सुम्या लागीं आसा आमी कितले त्या सुम्या लागीं आसा आमी जाल्यार आमी देव दिवना देवान दिवना आमी कितले सुम्या लागीं आसा आमी कितले सुम्या ते बळवंत जावन आसा आमची कितले संवय आमी सोडल्या कितल्या वायटाक आमी फाट केला कितल्या वायटाच्या वाटेर आमी फाटी सुम्याच्या वाटेर आयल्या आमी त्याच वाटेर आसा तेच जिवीत आसा त्याच पथकाच्या वाटेर जियेत आसा आनी म्हजे फुडार रावलो ना देव म्हणटा आयसाया 45:2-3 हांव तुजो देव तुज्या मुखल्यान वेता हांव तुजो देव तुज्या मुखल्यान वेता सगळे काश्यांचे आडमे मोडून उडयता कित्याक हांव तुजो देव तुजो जॉन 3:16 देवान तुज्या मोगार पडल्या कारणा खातीर आपल्या पुता जेजू क्रिस्त संवसारांत धाडलें कित्याक तुवें साल्वासन जोडगेचे सडवण जोडगेचे ग्रेस काय पैसे घरदार हे सगळे देवा कळीत आसा तुका त्या स्वता पावयचे देवा कळीत आसा आमी कितले उळुळल्यारी कितले वताडल्यारी ना कितले तकली हिर आरकून घेतल्यारी देव ताच्या मांडवळ्या प्रमाणे तसो व्हरता आमची चिन्ह ती आमची चिन्ह आत्ता अमेरिकान पावयता आत्ता ऑस्ट्रेलियान पावयता म्हणजे ते खरें न्ही ते ताळारी
मॅथ्यू 6:33 सोद पहिले देवाचे राज, सोद सोद. आम्ही देवरिंदा करची नाका, देवान दिवना देवान दिवना देवान दिवना. एलियाक म्हळें की ओस वळातले उदक पिये, ओस ते कावळ्या हांडले जेवण खा. म्हणजे येदो व्हडलो प्रवाद तेणें केलो. 3.5 वर्सां ह्या भुंयच्या हांवें सांगे पर्यंत पावस पडून वचो, थंव पडून वचो म्हणून इतले ग्रेट प्रॉफिट प्रवाद केले तेणें. म्हज्या मगजचे न्हू जाल्यार तो पियोलो वळान ते उदक कावळ्याच्या हातांतले, कावळ्याच्या तोंडांतले जेवण. पळय म्हज्या मगज हांव सांगी पर्यंत ह्या भुंयचे धोव पडो घेवन वचो, पावस पडून येदो व्हडले प्रवाद ताणें केले. आनी तो पियालो. देवान सांगलें ओस वळांतले उदक आनी कावळ्याच्या तोंडांतले जेवण. परतून तेच कांतार म्हणया कित्याक म्हळ्यार आमकां कळोंक जाय म्हज्या मगजचे न्हू तुज्या तसलो देव ह्या संवसारान ना. तुज्या विणे म्हाका आदार दुसरो म्हणा. कित्याक म्हळ्यार आमी जायते होंदवून जियेता, होंदवून जियेता. देवाचे होंदवून जियेवया, देवाचे होंदवून जियेल्ले वयसला. आज देव कितें म्हणटा तें हांवें आनी तुवें आयकूंकूच जाय. आज देवाचे होंदवून जियेता आसतना देव कितें म्हणटा हांवें आनी तुवें आयकूंक जाय. म्हणून आमी सांगली संवसारांत ना तुझे विणे म्हाका आदर दुसरो ना. मोगासोत झुजान हांव जियेता, तूच म्हजो सर्वस्व जेजू. परतो आनी पिढी म्हणा तुज्या तसलो देव ह्या संवसारांत ना तुझे विणे म्हाका आदर दुसरो ना. मोगासोत झुजान हांव जियेता, तूच म्हजो सर्वस्व जेजू म्हज्या. तूच म्हजो सर्वस्व जेजू म्हज्या. म्हाका न्हू हांव युरोप टुरान सुमार 16 दीस आसलो आनी त्या सुवातेर एक समेची दैवीक सकत हांव पळोवन आसलो. हांव वेस्तान 16 दीस हांवें कशें काडचे. 16 दीस हांव त्या व्यक्तीक मनशाक कोणाक वळखना. इवन म्हाका टूर म्हणल्यार फर्स्ट, कित्याक म्हळ्यार म्हाका टुरा वचून टायम मेळनासलो. जाता तितलो वेळ पवित्र सक्रांत बसतालो आनी खंय टुरा वयचें म्हणल्यार म्हाका जायनासलें. इवन डिवायन युके रामस्केट हांवें एक ल्हानशी टेस्टमनी सांगता. डिवायन युके रामस्केट हांव प्रिचिंगाक गेलो, वरां सक्रामेंतार बसलो. म्हाका ती एक भारी बरी संवय जावन आसली आनी म्हाका मस्त बरें लागचें सक्रामेंतार म्हाका बसून. खंय बसार लॉंग पॉयंट करचें आनी ते परत म्हाका नाका आसलें. म्हज्या मगजचे न्हू टुराचे फिक्स जालें डेट. वेच्या पयले दीस मातशें 1 hour म्हाका कन्वेन्शन आसलें. त्या दिसा राती येवन पावलो. दुसऱ्या दीस म्हाका वचूंक राती सगळो दीस हांव चिंततालो कशें टुरा वयचें, कशें टुरा वयचें. म्हाका कांयच मॉन नासलें. जाल्यार टायम आयलो म्हाका वचाचें पडलें. म्हज्या मगजचे न्हू जायते अनकम्फर्टेबल जावन आसलो. जाल्यार आमी दुसऱ्या दिसा रोमांत गेले. रोमांत पावले आमी आनी सगळी थोडी सुवाते हांवें पळयली. म्हज्या मगजचे न्हू सुवाते पळयता जाल्यार मागणी केल्या भारी आपुरबाय लागली. जेजून चलोन गेली मेळटा त्या सुवातेक आसा तातूंत सगळो लोक दिमी घालून सरता. म्हाका दिमी घालूंक जायनातलें कित्याक म्हण हायट ते वचूंक आसा आनी सगळे दिमी घालता. हांवें चिंतलें हांवें कितें दिमी घालूंक नसो. देवान म्हाका नवें आवक दिलां, नवें बळ दिलां, नवी सकत म्हज्या जिवितान दिलां. हांवें कितें दिमी घालूंक नसो. सगळी जर्नी हांवें दिमीगान वयर गेलो. मदीं एक तराचें समाधान. म्हज्या मगाचेर सुमार 16 दिसा हांव चिंततालो कोण म्हज्या आदाराक येता. उडास वरां तुमी आदार घेता म्हणलो चिंतो व्यक्ती तुमच्या आदारा पावना. म्हज्या मगाचेर ह्या टुरांत आसल्या 48 लोकांनी म्हाका आदार दिलो. सकाळीं ब्रेकफास्ट कोणें म्हाका हाड दिवचो. इवन म्हाका कितें डायट जायची ताणें हाड दिवचें आनी म्हजें बॅग आनी कोणें उखल व्हरचें आनी मात्र न्ही घडी घडी विचारचें. मुखार हांव आनी आनीक ह्यासाक बसून आसलो फादर इवन म्हणून. आनी म्हज्या मोगाचें कितेंय जाय लोकांनी आमकां हाड दिवचें आसलें. मात्र न्ही म्हजो रूममेट जावन फादर इवन आसलो. म्हज्या मोगाचें न्हू हांवें पूण ह्या साक सावन म्हज्या सांगात बसतलो ब्रदर तुका जायना. हर एक काम A to Z काम तो म्हज्या सांगात रावन म्हजें तें करतालो. म्हज्या मोगाचें न्हू आमी केदारी चिंता कावळो ना विधव तूं जिवितांत आसा. तूं चिंतय हांवें हेल्प केल्ल्या हांवें आदार दिल्ल्या मनशांनी
म्हाका आदार दिचे ना, नेवर. देव ताच्या म्हणल्या व्यक्तीक तो प्रोवाइड करता. देव ताच्या म्हणल्या व्यक्तीक तुवें सांगात दवरता. देव ताच्या म्हणल्या व्यक्तीक तुझ्या आदारा पावयशे करता. ह्या 16 दिसा म्हज्या मोगाचेर लोकांच्या मोगाचो अनुभव पळयलो आनी लोकांनी सांगलें आयकलें की आमी सद्दां तूं मागणें आयकता. मात्र न्ही ब्रदर, हर एक दिसा मागणें करता. आमच्या जिवितांत जायते देवान बेसांवां देवयला. म्हज्या मोगाचेर ह्या हर एक भाव भयणी ते एक मोग, एक पोट पावन एक आदार दिवचो. बसा चडटना देंवतना लोकांक एकामेका आदार दिवचो, उतर पळयचे, तांकां हेल्प करची, तांणी ताची बॅगां काडची. मात्र न्ही तो उदावून दिवचे. हे टूर न्ही, हे सांगातपण तांचे हांवें पळयलें, एक कोटपण हांवें पळयलें, एक रितीर हांवें पळयली. आमचे संग आसतो ह्या बस आमी मागणें करत जाल्ल्या तक्षण ताणें ल्हानशें शिकवण फादर रॉय म्हणून आनी एकलो आसलो, ताणें दिवचें ल्हानशें शिकवण. हांवें सांगूं ना तांकां, ताणीच म्हणलें आमी शिकवण दिवया, मोटिवेट रिट्रीट करया. पळय आमच्या मुखाचेर देव आपल्या मांडवळ्या प्रमाणे तुमचें जिवीत मांडून हाडटा. त्या खातीर आज काय अशें म्हणटा की आमकां तुज्या तसो देव ह्या संवसारान ना. सांगा तुज्या तसो देव ह्या संवसारान ना. आनी तुजे विणे म्हाका कांयच दुसरो आदार ना, दुसरो सोडा आदार. हे संवसार आदार सोदल्या वयसला ते आमी अटॅच जावन रावता. कित्याक मॅथ्यू चॅप्टर 6:21 जंय तुजें काळीज आसा, जंय तुजें दिर्वे आसा तुजें काळीज. ह्या टुरांत हांव चिंतलें जावं फुरो, म्हजो म्हणलो कोणी व्यक्ती म्हाका आदार दिता न्हू. म्हज्या मोगाचेर म्हजें म्हणल्यार देवान आपल्या व्यक्ती प्रोवायड केले, आपल्या व्यक्ती प्रोवायड केले. म्हज्या मोगाचेर मनीस तुमच्या काळजाक काय करूंक पुरो, देव तुमच्या काळजाची गाय पेकयता. मनीस तुमकां आडपाय दिवंक पुरो, देव पडल्याक तुका उठयता. मनीस तुज्या दोळ्यांतले तुका गळेशें करतलो जावं पुरो, जेजू तुज्या दोळ्यांतले तुका सदांच पुसून काडटा, पुसून काडटा. तर आमी कोणाचेर होंदवाची? ह्या सोम्याचेर, ह्या सोडवंदाराचेर, ह्या जीवदाताचेर. त्या खातीर म्हज्या मोगाचेर कोणेय तुका मोस केला, कोणेय तुका अन्याय केला, कोणेय तुका सकयल घालची चिंतला, कोणेय तुका वायट केला, थंय ध्यान दवर नाका. तुका उठयले जेजूचेर पातयेर. आज जावं फुरो म्हज्या मोगाचेर 90% आमकां कोणें सकयल घालता ताचेर नदर लावन रावता. 100% उठयले जेजूचेर. तुवें केन्ना म्हण दिश्ट घालून पळयलें की एकडे चिंत, तुज्या कामान कोणें आडपाय दिलें, तुज्या कामाक तें काम मेळना अशें केलें जावं फुरो, तुका बऱ्या बँकान बरें काम तें जेजून दिवयलां तें पळयलें तुवें. तर आज बँकान बरें काम दिल्ल्या जेजूचेर नदर लाय. आडपाय दिल्ल्या सोसायटीच्या कामाक कोणें आडपाय दिला त्या व्यक्तीक विसरून सोड, बक्षी सोड सोड थंयच. कित्याक तुज्या आदाराक तुजो जेजू आसलो, तुज्या सांगाता तुजो जेजू आसलो, तुज्या उपकाराक तुजो जेजू पडला. त्या खातीर एकडे आमच्या दोळ्यांत धांपया आनी मागया. हे गायन म्हणटा आसतना जण एकल्या खातीर ह्या वेळा हांव मागतालो, सगळ्या गायनां भाग्यन म्हणा तुज्यात आसलो देव ह्या संवसारान ना. तुज्या विणे म्हाका आदार दुसरो ना. मोगाचो तुजो जावं हांव जियेता, तूंच म्हजो सर्वस्व. जेजू म्हज्या म्हणून मागया वेळा मोगाळ बाप्पा, आज हांव मागता आदार नासतना, कश्टांत आल्या, दोळ्यांतल्या दुखां गळयतल्या, अनवरां सांपडल्या, रिणान वळख जाल्ल्या, आज कोणाय कोणा फसयला, वायट केला, ह्या सगळ्या भावनेची काकूत कर बाप्पा. तुझ्या नावान मागता. तुझ्या पुता जेजूचे अमोलिक रगत जाणेकलांचे वळून होते, सगळ्या पानकडांना सुटकी आणि सोडवण मेळू द्या वेळा बाप्पा. तुझ्या पुता जेजूच्या रक्तान आमकां नितळ कर. हे सुम्या दैवी सकत आमचेर वतय सुम्या. तुझ्या स्पिरितान आमकां भर सुम्या जेजू. सगळ्या वायटांतल्यान आमकां सोडय सुम्या जेजू. आज खंयच्या सांगळे सांपडला थंय सोडय सुम्या. तुझी कृपा वतय सुम्या. तुझ्या रक्तान नितळ कर म्हजे जेजू. सगळ्या बंधनांना सोडय सुम्या जेजू. We worship and thank you, Jesus. Hallelujah. तुका आराधना, तुका स्तुती, वाकणी, पदवी जेजू. आमकां सोलोन व्हरतलो देव, आमकां राखून व्हरतलो देव. Hallelujah. बापा मोगाळा, बापा दयाळा, बापा काकूदरा, आज आमची गरजो आमचे उणे आपण असकत घे तुझ्या आमकां रुबारता बापा. जेजूच्या रक्तान आमकां धोनी नितळ कर बापा. कश्टांत अनवरात अडकळ अडचण आमकां सुटका सोडवण लाभा बापा. तुझ्या पुता जेजूच्या नावान आज मागता बापा. दीस आशीर्वाद असो, बेसम असो, कृपेचो कर म्हणून
तुझ्या लागी परतून मागता आमेन. मोगाचनो कावळो ना विधव तुमच्या जिवितान कोण ना कोण आदाराक देव धाडटा. आदार आयलो इम्पॉर्टंट न्ही, देव तुमच्या जिवितान धाडटा. आज स्पेशल हिलिंग एडोरेशन सेंट जोसेफ द वर्कर चर्च सांजे 7 ते 8:30 वरांपर्यंत चिल्ड्रन डे तुमच्या भुरग्यांक आनी नातरांक घेवन या. आनी तरणाट्यानो तुमकां विशेष मागणी आसा आयच्या दिसा. हांव आनी फादर सेबेस्टियन आसतलो आनी प्रत्येक त्या तरणाट्यानो परतून म्हणटा ह्या व्हडा संख्यान आनी सुमेची दैवी सकत अनुभव करा. तशें अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणे शुक्रार शनिवार आयता फाल्यां परवा 3 दीस म्हज्या मोगाचनो प्रत्येक नुवेम गोवा ओपन आउटरीच जावन आसा. दनपार 2 वरां सांजे 7 वरांपर्यंत अर्गावाक आनी मिस्टरचें बलिदान विशेष आराधना सुटकेचे म्हण हांव आनी फादर मॅथ्यू इलेवेंगल ताबर आश्रम डायरेक्टर सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्यान. तशेंच आयतारा सांजेर 4 वरां तावन बुधवारा दनपारा 2 वरांपर्यंत रेसिडेन्स रिट्रीट ताबोर आश्रमांत हांव इतर ह्या जागा आसतलें आनी म्हज्या मोगाचेर सांगा एकामेक येया व्हडा संख्या सोमेची दैवी सकत अनुभव करा. तशेंच म्हज्या मोगाचें अनाउन्समेंट करना आसा की आमी प्रत्येक तरान 9702959771 हो नंबर हॅक जाला. दयाकरून ह्या नंबरार तुम्ही लिंक प्लीज तुम्ही घ्या. 8928547086 परतून म्हणटा 8928547086 ह्या नंबरार लिंक तुम्ही क्लिक करून येता आनी कितें आसलें वयसर तुम्ही आनी कॉन्टॅक्ट करी येता. तशेंच म्हज्या मोगाचेनो एप्रिलाच्या एंडाक येवच्या वर्सा एप्रिलाच्या एंडाक आमच्या युरोप टूर म्हळ्यार 7 दीस रोमांत एक मोठवी रिट्रीट म्हजे संग 2 जाण ह्या जागा आसतले हांव आसतलो. ही मोठवी रिट्रीट आमी येवजीत केला. म्हज्या मोठी सगळो रिट्रीट बोमार रावचे न्ही त्या सुवातेर हे दैवी सकत अनुभव करून मिस्टरचें बलिदान आनी मागणें आनी लूत आनी फातिमा आनी तशेंच विंगड सुवात्यो आसतले 14 दिसाचे पयलीं ते कोणाक येवंक जाय आतांच नांवां बूक करून सोडा. कित्याक म्हळ्यार म्हाका लेट मागीर तुमकां नांवां मेळचीं ना. देव तुमकां आशिर्वाद आनी बेसांव आनी कृपेन भरूं दी. ह्या मागण्याची सकाळची लिंक एकामेकाक धाडा. दनपाराचे आज विशेष भुरग्यांचे सुटके भुरग्यां खातीर मागणें आसतले. सगळीं आवय बापूय आज दनपारा लायव्हाच्या आराधनांत भाग घेया. देव तुमकां आशिर्वाद आनी बेसांव आनी कृपेन भरूं दी. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा तिका रातीची न्हीद पडनातली. 4-5 म्हयने जावन तिका न्हीदच येनातली. रातीक न्हिदोंक वेताना जायते तिका त्रास भोगतले आनी रातीचे राती ती रडटली. एक दीस 24 ऑक्टोबराक तिणें दनपारा 2:45 to 4 o'clock एडोरेशनांत भाग घेतलो आनी त्या रातीक तिका बरी न्हीद पडली आनी तिणें रडोन मागणें केलें. ताचे उपरांत कंटिन्यूस आतां म्हणसर तिका बरी न्हीद पडून आसा. देवान केल्ल्या इतल्या बऱ्या न्हिदे पासत ती देवाक अर्गां दिता. साम 4:8 शांती नांव आट पडटा आनी म्हाका न्हीद पडटा कित्याक तूं मात्र सर्वेस पोरा म्हाका सुरक्षीत विशेव घेवंक दितलोय. प्रेज द लॉर्ड. एक भयण एल्डा म्हणली आपले दुवेची लविनाची साक्ष दिवंक आशेता. लविनाक बरें काम मेळचें पासत तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घाल्लें आनी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड सदांय म्हणले भशेन ती उसान आसली. तशेंच दनपारा 2:45 to 4 o'clock एडोरेशना वेळार ती लविना खातीर मागून आसली. आतां लविनाक अबू दुबई बरें काम फावो जालां. देवान आपलें काम ताच्या थ्रू केलां कित्याक देवा लागीं मागलें ती देव केदींच इन्कार करिना. ह्या सर्वां पासून तो मागल्या हर एकल्यांक ती काळजांतावन उपकार बावडटा आनी धन्या देवाक अर्गां दिता. मुणयो आवसवर 3 वळ 6 सगळ्या तुज्या वाटांनी ताका वळखूंक घेवंक सोद आनी तो तुजो मार्ग नीट करतलो. प्रेज द लॉर्ड. बँगलोर तावन एकलो भाऊ आपली साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा ताणी एक जागो काणिल्लो. ताचे रोडाचे इल्ले प्रॉब्लेम जाल्ले. शेजाऱ्यांनी तो रोड स्पेस उणो करून वोय घाल्ली. आमी बऱ्यान विचारतना
तो जागो सोडून दिवंक ती तयार नासली. देखून आमी तांकां नोटीस दिवचे पडले आनी ती केस बऱ्यान बेगीनच क्लियर जावंक आमी डिवायन मर्सीक पेटिशन घालें आनी ताणें दिल्लें देवाचें उतर सदांच आमी रिपीट करून मागोन आसले हांव. आनी तशेंच म्हज्या पुताच्या पयल्या कुंभाराचें फंक्शन बऱ्यान जावंक पेटिशन घाल्लें आनी तेंय देवाचें उतर सदांच रिपीट करून मागणें करून आसलें हांव. देवाचे दयेन आमची कोर्ट केस बऱ्या तरेन क्लियर जाली आनी आमचें पयलें कुंभाराचें फंक्शन बऱ्यान खंयचीच अडकल नासतना जाल्ल्या पासत आमी देवाक काळजांतावन अर्गां दिता, वाकणटा आनी महिमा दिता. आयजाया 54:17 तुजे विरोध वापरूंक केल्लें खंयचेंच हत्यार सुफोळ जावचें ना. तुका गुन्यांवकार करता ती हर एक जीब फोटकिरी म्हूण तूं रुजू करतली. प्रेज द लॉर्ड. कुवेत टावन जोस कुएल्लो आपल्या नेफ्यू जो गोवांत रावता ताची साक्ष दिवंक आशेता. तो म्हणटा ताच्या नेफ्यूक ऑक्टोबर 2024 कामा खातीर ट्राय करनासलो आनी जायते जाग्यार ताणें इंटरव्यू दिल्ले आनी एका तावनी ताका कितेंच आन्सर मेळनासलें आनी ह्या वेळार तांणी डिवायन मर्सी टिमाक पेटिशन घालें आनी दिल्लें वर्ड ऑफ गॉड फिलिपियन्स 4:4 Psalm 34:19 Psalm 145:18 रिपीट करून आसलें हांव. आनी एक वर्सा म्हणसर अशेंत चलोवन आसलें आनी आतां 2 नोव्हेंबर 2025 ताका क्रूज शिपांत बरें काम मेळ्ळां. हें सगळें घडलें ताणें ह्या मदल्या 8 म्हयन्यांत देवाचें उतर ताणें परगट केलें आनी दनपाराच्या मागण्या वेळार तो मागो नासलो. देवान केल्ल्या येद्या व्हडा उपकारा खातीर सगळें कुटुंब देवाक अर्गां आनी होगलाप दिता. Psalm 145:18 आपणाक उलो मारतल्या समेस्तांक काळजांतावन ताका उलो मारतल्यांक सर्वेस्पोर सदांच लागीं आसा.